जरी हो म्हणजे जागतीक सुद्धा जरी हो इश्यू असलो म्हणजे हांव ताका स्कॅमूच म्हणन कोरोना. ह्या कोरोनाच्या टायमार जे पळय जालें पळय न्ही तें म्हणजे म्हाका दिसता न भूतो न भविष्यती अशें म्हणूंक शकता आमी. कारण जेन्ना हांवेन कोरोना म्हणजे एक्झॅक्टली हांवूय पयलीं भिल्लें. हांवूय भायर सरनाशिल्लें. पूण जेन्ना हांवेन ह्या हाजेर रिसर्च केलो पळय न्ही, रिसर्च इन द सेन्स हांवेन वाचलें, हांवें अभ्यास केलो. तेन्ना म्हाका कळ्ळें की हो कोरोना म्हणजे दुसरें तिसरें कांयच न्ही. कोरोना म्हणजे कॉमन कोल्ड जो आसा पळय तातूंत मातसो आनी एक ताच्या वयलो हें आसता, की पयलीं एक खोले खोंकली म्हणून येताली खबर आसा? खोले खोंकली, माकड खोंकली म्हणून. माकड खोंकली आनी खोले खोंकली म्हणून आसताली. आनी तो खोल्याचो तुमी केन्ना आवाज आयकला? खोलो हें करता तो आवाज आयकला न्ही? जाल्यार ती खोंकली येता पळय न्ही तेन्ना तो कुई करून आवाज येता. आनी माकड खोंकली आसता पळय ती म्हणजे माकड जसो हें करता पळय न्ही तसो आवाज जाता. खेक खेक करून तो आवाज येता. सो ही जी हो कोरोना जो आमचेर हावको हाडलो कोरोनाचो पळय न्ही तो म्हटल्यार ही खोले खोंकली जी हें करून डोसीस आनी पयलींची जी सरकारां आशिल्ली तांच्यांनी डोस आनी वखदां बी ह्यातूंच्यान जसो हे पोलियो जसो पळय आतां खूब डोसिसांक लागून खूब कमी जाला पळय न्ही. म्हणजे ऑलमोस्ट तो इरेडिकेशनाच्या वाटेर आसा पोलियो. पूण कांय कारणांक लागून तो जाता आसतलो ती गोश्ट वेगळी. इट इज अ म्हणजे मेडिकल हें तो. पूण ह्या हातूंच्यान हांव सांगता ही जी खोंकली आसा पळय ती खूब कंट्रोलान नाशिल्ली म्हणजे ऑलमोस्ट नाशिल्ली. म्हणजे तुकाच म्हणटा न्ही खोले खोंकली म्हणून जी म्हणटा पळय ती तुकाच खबर ना पळय एक पत्रकार आसून सुद्दां. सो असो हो जो जोर आनी जी हें आशिल्ली पळय न्ही कॉमन कोल्ड म्हणटा पळय न्ही ती. आनी हें हांव स्वता सांगूंक शकता कित्याक हें हांवेन भोगलें. आनी तें बी कोरोनाच्या टायमार न्ही. कोरोना जावन म्हणजे जो हेवॉक आशिल्लो पळय कोरोनाचो ताच्या उपरांत ती खोंकली म्हाकाय जाली. कारण ही हांव एक्झॅक्टली सांगूंक शकना की हे जे आसा पळय हो व्हायरस आसा पळय तो कसो स्प्रेड केलो तेंच्यांनी म्हणजे हें आशिल्लो तो सारको स्टॉप आशिल्लो म्हज्या तरी हातूंच्यान. खंय तरी चुकून म्हणजे गोंयान तरी नाशिल्लो. जाल्यार हाजो हावको केलो आनी सगळ्यान मेन म्हणजे मुख्य जी गजाल आसा पळय न्ही एकूच स्टेटमेंटाची गरज आशिल्ली की हो कोरोना म्हणजे व्हडलें कांयच न्ही म्हणून. आनी इतले जे हें बंद करून आमकां लोकांक दवरलें पळय न्ही आमकां सरकारी आंकडो जो आसा पळय तो कितलेशेच लाख लोक मेले अशें म्हणून. बरोबर? आनी ते कोरोनान मेले अशें म्हणून. पूण हांव आयज जबाबदारीन एक स्टेटमेंट करतां. हे लोक कोरोनान मरुना. आनी जे लोक कोरोना मेले म्हणटा पळय ते हॉस्पिटलान जे एडमीट जाले पळय न्ही ते जिते बरे लोक गेले ते भयानूच कोरोना इतलो भंय दाखयलो त्या कोरोनाच्या भयान लोक हॉस्पिटलान गेले. बेश्टेच दिसले म्हाकाय अशें दिसूं लागलें की म्हाका बेश्टी खोंकली सुद्दां आयली जाल्यार म्हाका दिसूं लागलें म्हाकाच कोरोना जालो अशें म्हणून. हे सायकोलॉजिकल जो आसा पळय सायकोलॉजिकली लोकांच्या मायंडान घातलें की हो कोरोना म्हणून कितें तरी आनी हो सायकोलॉजिकल खेळ जालो. आनी ह्या हातूंच्यान जालें कितें की लोक भिले आनी लोक बेश्टेच हॉस्पिटलान वचून एडमीट जावपाक लागले. आनी कोरोना म्हणजे कितें हें खंयच्याच दोतोराकूय खबर नाशिल्लें. आनी तातूंच्यान कितलींशींच वखदां दिवपाक लागले. आनी ते वखदांचेर रिएक्शनां जावपाक लागलीं. कोणाक कितें खबर ना कसलीं वखदां घेता. इवन अशें जालें की एड्सा खातीर ज्यो वखदां आसा न्ही त्यो टॅबलेटी सुद्दां दिल्यो अश्यो म्हणून कितलेशेच पेपरांनी आमकां वाचपाक मेळ्ळें जावं टीव्हीचेर आमी तुमी पळयलां आसतलें. हय. आनी हाजो परिणाम असो जालो की त्या हातूंच्यान खुबशे लोकांक भायर तर फॉरेन कंट्रीनी अशें जालें की त्या टॅबलेटींक लागून न्ही कितलेशे जाणांक गरजे भायर तो म्हणजे हें जालो व्हायरस भितर हें जालो. कारण कशें आसता व्हायरस जर मारतलो जाल्यार दुसरो व्हायरस ताचे परस स्ट्रॉंग घालचो पडटा न्ही. तशें तो म्हणजे ताजें रिएक्शन जावन ते कितलेशेच एड्साक बळी पडले अशें म्हणून आयकुपाक आयलें. आनी ताचो कितलेशेच आंकडोय आयिल्लो फॉरेन कंट्रीनी. भारतांत जालें आसूंक शकता आमी सांगपाक शकना. कारण आमचे कडेन अशी सिस्टम ना की आनी आमी आमची इच्छा शक्ती अशी ना की कितें जालां आनी कितें ना तें पळोवपा खातीर आमी वचून हें करचें ना. सो ह्या हातूंच्यान कोरोनान जे सरकारी आंकडो जो आसा पळय 60-70 लाख कितें तरी मेले अशें म्हणून ते कोरोनान मरुना. आनी जो आंकडो आसा पळय तो खूब कमी आमकां दिसता. खूब आमकां कमी दाखयला. हे लोक मेले पळय ते भुकेन मेले लोक. कारण आमची हांव म्हणजे फिगरान सांगना पूण एटलिस्ट डिमॉनिटायझेशनाच्या उपरांत एटलिस्ट 40-45
पर्सेंट जे लोक आसा मायजूच म्हणुया 50च्या वयरूच म्हणुया पर्सेंट लोक जे आसा पळय न्ही ते हाती वयल्या पोटाचे आसा. ते दिसवड्याच्या कामाक जर वचना न्ही जाल्यार तांचे रातचे तांची भाकरी जायना, चुलीर भाजोन येना. सो अशे परिस्थितीन समजा 3-3, 4-4 म्हयने समजा जर जाता आसत तर न्ही, लोक जर घरान बंद जर उरता आसत तर न्ही, जाल्यार तांची परिस्थिती कितें आसतली सांगा तुमी. ह्या हातूंच्यान लोक मेले पळय ते भुकेन मेले लोक. इतले लोक मेले. म्हाका दिसता कोरोनान न्ही हार्डली एक चडांत चड म्हणजे वखदांचे रिएक्शनान म्हणुया, हांव कोरोनान मेल्या म्हणच ना. तो कोरोना म्हणजे ती कॉमन कोल्डूच आनी म्हाका एक मागीर हें करता करता सर्च करता करता म्हाका एक मेळ्ळें एक खंयच्या तरी इंग्लीश पेपराचेर न्ही एक क्लासिफायड हें आसता न्ही एडवर्टिजमेंट्स आसता पळय. ती म्हाका क्लासिफायड एडवर्टिजमेंट म्हाका वाचपाक आयली मेळ्ळी म्हाका आनी ताजेर आशिल्लें एडवर्टिजमेंट ती 1984ची आनी त्या एडवर्टिजमेंटाचेर हें केल्लें कोरोना इज अ कॉमन कोल्ड म्हणून. आनी तेन्ना तें म्हाका वाचूंक मेळ्ळ्या उपरांत खऱ्या अर्थान म्हज्या भितरलो जो हें आसा न्ही भंय आसा कोरोना बद्दलचो भंय आसा पळय आनी सांगपाचें म्हटल्यार हांवें तेन्नाच्यान मास्क बांदपाचें सोडलें. सो हो भंय घालून लोकांच्या मायंडान सायकोलॉजिकली भंय घालून हो लोकांचो म्हणजे हांव लिटरली म्हणन की हे मॅसेकर कळ्ळें न्ही.